नारायण येळी, रावता मानगाव, केपें गोवा. सांग तुमचो धंदो कितें? धंदो आमगेलो धंदो कितें करता आमी कोणा रोपे गेली, कोणा सुपारी सोलूंक गेली, सुपारी सोलूंक वयता. आनी आयज तुमी खास कितें घेवन येयल्या? आज आतां आनी काय हाडना आमी, हें इतलें ओके. पाट आमी शेंद्री पयल्या तेजेर बद्दल सांग आमकां. शेंद्री पाट ही पाती सुरत हाडले, सुट्टून बुड्डून जाय, बुड्डून ती हीर काडूंक जाय, हीर काडून कातरूं जाय, कातरून ती 4 मुठी कातरूं जाय, 4 मुठी कातरूं जाय आनी ती मागीर चिरपा जाय अशी बारीक, चिरून ती मागीर हे पळय मूळ घालपा जाय, मूळ घालून ही आतां वळपा जाय. आतां कितलो टायम वयता एक हें करपाक? एक शेंद्री करपाक 15 दीस जाय बसल्यार सारकें. 15 दीस होय 15 दीस जाय, नाजाल्यार जायना. आदी अशें आनी रानां वचोन केवणीचे वाये हाडूं जाय, वाये हाडूं जाय, दोरी करूं जाय, ताका शिंवपाक वायो जाय. ओके. आनी आतां म्हाका सांग, हे तूं हे धंदो केल्यार हे काम केल्यार कितलीं वर्सां जालीं? तुकाच कितलीं जालीं? म्हाका 50 60 वर्सां जालीं. 60 जालीं हें कोत्ताय तूं आतां? आनी तुजी आई आनी तेंकां कितलीं? आई तेजे पयलीं 100 वर्सां. तुमचे 160 वर्सां तुमी आतां करून येयल्या. आतां जायत आतां ही भुरगीं फुडें शिकतलीं? म्हाका दिसना शिकतलीं म्हणून. ती कितें हांगा हें आतां भुरग्यांक कितें बाय अशें पळय गो म्हणल्यार तर अशें करप मोबायल मोबायल तांकां कळपाना. केन्ना बसल्यार कितें करतलें, ही लायल्यान ती सुट्टो काडून उडयता. आदी वापरता न्ही सगळे? आमी वापरता. आमी आतां पयलींच्यान आमी आवय बापूय आसतना आमी सगळें हेंच आनी दुसरी आमी शेंद्री हाडनासली. आतां ती शेंद्री हाडटा. ही गटायक बरी न्ही, जमनीर घालून न्हिदप. आतां प्लास्टीक, आतां प्लास्टीक ते जमनीर न्हिदलेल्या सारकें जाता. हांव न्हिदता, हांव घडी करून घालता, 2 शेंद्री घालता. थोड्यांक असली शेंद्री नाल्यार जेम पडना. ना ही हांवें तशें दवरलेल्यो आनी दुसरी आसली आनी शेंद्रीची एक खाटयेर घातल्या भुरग्यांक. ती आतां ही कितलीं वर्सां जालीं तुवें केल्यार वर्स जालें. वर्स जालें. आतां जावशें हा. आतां ही एक्झिबिशन लोकांक दाखोवंक हाडटा, ही आतां थोडीच उरल्या न्ही. फुडले पिळगेक एक कशें दिसतलें? फुडले पिळगेक पळोवपाक मेळचें ना हें. ना तूं आससर करतली मागीर कितें जातलें? भुरग्यांनी शिकोंक जाय अशें दिसना? भुरगीं शिकना नाका म्हणटा. कितें तुका कितें म्हणपाचें आसा? भुरग्यांनी शिकोंक नाका हें? शिकोंक जाय भुरग्यांनी. पळोवया कितें करता ती. आतां तूं जाल्यार जाणटी आनी आसुनूय करता. आतां लोक आमी कितें कसलोय धंदो आतां कोणी सारक्यान आपयलें आमकां नेत्रावळी, पयस पडटा, 20 रुपया तिकेट आमकां गांवांतल्यान वचपाक. आमी वयता, जेवण घेवन वयता आमी. सांजे परत येता घरा, सकाळीं वयता. आतां म्हाका सांग, तुमी आदी हे काम करून पोट भरताले आनी भुरग्यांक वाडयलीं, आतांच्या काळार जातलें? केन्ना कितें पयशे आमकां कितले 12 आणे 10 रुपये 5 रुपये अशे पगार आमकां. तो पगार व्हरोन आमी कितें हाडटालीं, तितलें मेळटालें तेन्ना ते पयशे व्हडले? व्हडले. आमकां हें कापड सुद्दां आमी 6 रुपयांनी कापड न्हेसलें. हें आतां तूं हाडय 6 रुपया दिवं कापड, आमी न्हेसल्या. पूण आतां म्हाका सांग, तुमी हे व्हडली जाली हेजेर, तुमच्या भुरग्यांक तुमी वाडयलें असलेंच काम करून, तुका कितें दिसता सांगपाचें? खंय कोणाल्या कामाक गेली, येयली सांजे वयली, सुट्ट्यो चिल्ल्यो, इल्लो पाट व्हडलो दवरलो अशी करप. नाल्यार काम करून भुरग्यांक कशी पोसप? हें आतां ट्रेडिशन ना, जाता काबार जातली परंपरा. आतां भुरग्यांक धरूंक नाका फुडें. कितें दिसता, कितें सांगूंक दिसता भुरग्यांक तुका? बाबा शिका सांगली म्हण आयकता. आयकना. पयलीं कशी तयारी करता ती हाडून? कितें हाडचें पडटा सगळें? आमी खंय माडां वचोन ही सुट्ट्यो हाडले, हीर काडले आनी ती वळून ती कातरिली आनी मागीर आमी पाट करता. थोडी पाट कितें करप असलें काडप.
हातीक लागना ही पळय. हाताना ना कांय लागना ही पळय ही पयलींच्या फस्टाय मूळ करप हें 12 साई हेवटे 12 तेवटे 12 स 12 सुट्ट्यो मागीर ती अशी वळीत गेली फुडली कडेन बरोच टायम जाय तर हय खूब टायम जाय पळोवपाक सारकें बरें दिसता पूण करपाक दिसता म्हळ्यार करपाक बेजाय काम ते Patience त्रास करूं नाका आमी आतां पळय दिसभर काम केलें सांजे वचून वरभर मेळ्ळ्यार वरभर ते सेंद्री करपाचें इल्लो केलो इतलो केलो तो दवरलो फाल्यां आनी परत केलो अशें करून करता पळोवपाक सोंपें दिसता पूण खूब त्रासूय आसा हय त्रास खूब आहा हांगा आनी म्हाका सांग बसून बसून भेणांनी ना आवय सुपाऱ्यो चलता तशें आतां आमी जायना कमर दुखता पूण तुमी बरी वर्सां काडली इतलें काम करून हय तेंच आतांची पळय भुरगीं? तूं आतांच्या भुरग्यांक कर म्हणशें पास जेवण जालां तुमी बरी घट आसा अजुनी आमकां लग्न केल्या दोगांक सामकी एकाच दिसा आमकां लग्न केलें आं एकाच मुर्ता आहा तर आतां म्हाका सांग इतलीं वर्सां जालीं आमकां दोगांक आतां म्हाका सांग कशें दिसलें तुमकां हेका हांगासर येवन आनी लोक येता जाय तो पळयता हय येता व्हरना हिसाबता रेट वयता आमकां अशें दिसता वयल्यार पूण जाता आसलें अशें दिसता न्हू. हय दिसता आमी आनी कांय हाडना तर फुडें म्हाका निमणें सांगपाचें म्हणल्यार भुरग्यांनी हें चालू दवरूंक जाय दवरूं जाय नाजाल्यार आतां भुरगीं कितें करता तीं बारीक आहा न्हू भुरगीं 12वी 13वी अशीं शिकता